सितारे जमीन पर आमिर खानाचे नवे फिल्म ह्या दिसांनी थिएटरांनी प्रदर्शीत जावन आसा. बुधवारा हे सिनेमा पळोवंक हांव गेल्लो. तरणाट्यांचे कान न्हिदले, नीट जाले. सबार लिसांवांनी भरलेलें सिनेमा हें. आनी हांतलें एक लिसांव म्हाका चड पसंद जालें. खंयचें म्हळ्यार देर इज नो वन इन दीस वर्ल्ड who is good for nothing. There is no one in this world who is good for nothing. Everyone is good for something and there is some good in everyone. हांव हांगा सिनेमा प्रमोट करूंक येवंक ना. म्हाका आमिर खान कांय कमिशनय दिना. मागीर हांव कितें सांगूंक आशेतां की आज आमी संभ्रमची भाग्यवंत पेद्रू आनी पावलू हांची परब ಎಂತ ಸತ್ ಪರ್ಗಟ್ಟಾಕಿ ದೇರ್ ಈಸ್ ನೋ ಒನ್ ಇನ್ ದಿಸ್ ವರ್ಲ್ಡ್ ಹೂ ಈಸ್ ಗುಡ್ ಫಾರ್ ನಥಿಂಗ್. डोंट रायट ऑफ एनी वन. तूं कोणायकी सांगनाका तूं उपकारा पडचो न्हय. तूं युजलेस म्हूण कोणाकी सांगनाका. पेद्रू आनी पावलू संवसारा मुखार गुड फॉर नथींग आसले. पेद्रू बुद्धू पागी पातकी सुकोवन पडचो. पावलू बुद्धवंत एक टेररिस्ट, एक भयोत्पादक, रिलिजियस भयोत्पादक, एक फंडामेंटलिस्ट, एक अंधभक्त म्हणयात आमच्या भाशेन सांगचें जाल्यार. पूण जेजूक ही फावंड समथींग इन दीस पीपल. तो कितें जाता, जेजू तांच्या जिविताचो कोच जाता. ह्या फिल्मांत पळय आमिर खान कोच जाता पळय. सड्ड सांगना हांवें पुरो सांगल्यार मागीर ताणेले पयशे घरचे नाकाय. तुमी वचून पळयचे ते सिनेमा. जेजू तांच्या जिविताचो कोच जाता, तांचो नावीक जाता, तांचो शिक्षक जाता, तांकां युजफूल करता, तांकां गुड करता, तांकां धैर्यादी करता, नितीवंत बळादी करता, तांकां सितारे जमीन पर करता, तांकां सितारे परमेश्वर के घर करता, तांकां सितारे अमर करता. आनी ह्या सितारेचो, ह्या सेलेब्रिटीसाचो, ह्या स्टारांचो आज आमी उडास काडटा. लितुर्जीक नियमा प्रमाणे आज 13वो आयतार. पूण आयतारा दिसा सांता भक्तांची परब कित्याक आचरण करता पवित्र सभा? आपोस्तलां पैकी सक्कड आपोस्तलांची परब आचरण करना पवित्र सभा आयतारा येत जाल्यार. हें कित्याक म्हळ्यार हाका सोलेमनिटी म्हणटा, हाका दबाजो म्हणटा. आनी कित्याक कारणा खातीर पवित्र सभा ह्या दोगां सांतांची पेद्रू आनी पावलूची उडास आसूं दी. पावलू 12 जाणां आपोस्तलां पैकी एकलो न्हय जाल्यारय ताका त्या वर्गान घेतला. कित्याक म्हळ्यार हांव तुमकां सांगता, आज ही दबाची परब एक 2-3 कारण हांव तुका सांगता. पयल्यान पयलें पेद्रू आनी पावलू पवित्र सभेचे बळादी खांबे. दे आर द स्ट्रॉंग पिलर्स ऑफ द चर्च एंड ऑन दिस द चर्च इज बिल्ट. दुसरें, पेद्रू आनी पावलू रैलाचे 2 पाटी आसले बरे, ट्रॅक आसले बरी. ताचेर जेजू क्रिस्ताच्या सोडवणेचें ट्रेन, बावटाचें ट्रेन चलता. हे पेद्रू आनी पावलू 2 टायरां आसले बरी आनी जेजू ते एक्सेल आसले बरी. आनी टायरांक एक्सेल आसल्यार एक दिशा मेळटा, एक डायरेक्शन मेळटा. देखून हे 2 जाण सितारे जमीन पर म्हळें, स्टार्स एंड सेलेब्रिटीज. ह्या फेस्ताचे उगम हांव तुमकां सांगता. 258 इसवेंत हे फेस्त आरंभ जालें. जून 29 पयलें सेलेब्रेशन कितें आसलें म्हळ्यार रोमन प्रॉविन्स, रोमाच्या प्रांत्याचो, ताचो स्थापक पॉलिटिकल रोम म्हणचे हांवें. ताचें नांव आसलें रोमुलूस. आनी रोमुलुसाची परब 29 जूनाक आचरण करचें आसलें. पूण पेद्रू आनी पावलू कितें जालें म्हळ्यार आमच्या रिलिजियस वा स्पिरिच्युअल रोमाचे स्थापक जाले. आनी पेद्रू आनी पावलूचें फेस्त ह्या दिसाक तांणी ट्रान्सफर केलें. पवित्र सभेचेर घडणार आनी स्थापक आसात पेद्रू आनी पावलू. आनी कित्या खातीर म्हळ्यार तांच्या वावरा मुखांत, तांच्या प्रसंगा मुखांत, तांच्या मार्तीरपणा मुखांत ह्या दोगांनी रोमाची पवित्र सभा स्थापन केली. देखून पॉलिटिकल रोमाचें आचरण आसलें तें स्पिरिच्युअल रोमाच्या आचरणाक पावलें. पेद्रूचें मार्तीरपण जाल्लें 64 AD. ताका कशें जिवेशी मारलें म्हळ्यार खुर्सार तकली सकल पांय वयर करून तो म्हणालो, म्हज्या मेस्त्री बरी मरोंक हांव योग्य न्हय. पावलूचें मार्तीरपण केदाळ जालें म्हळ्यार 67 AD. आनी पावलू कशें जिवेशी मारलें म्हळ्यार ताची तकली कापली, शीस कापलें. कित्याक म्हळ्यार
ताका रोमन प्रिविलेज आसलें पावलो रोमाचो आनी रोमाकारांक कुर्साचें मरण दिवंक ना कानुनाच्या विरोध देखून रोमाच्या गेटी भायर ताचे तकली कापली वा शीस कापलें. आज आमी ह्या फेस्ता दिसा तांचे आपोवणे विशयान मोठ्यान आमी नियाळ करया आनी तांचे पर्सनॅलिटी जात पळय व्यक्तित्वात पळय ताचेर आमी इल्लो नियाळ करया. आनी हांव खंयच्या पर्सनॅलिटीन पडटा गे म्हणलें तें इल्लें पळोवया. जायती पयल्यान पयलें पेद्रूचें आपोवणें. पेद्रू एक पागी, ताचें सगळें जिवीत गालिलियाच्या सरोवरा बोवारी विणलेलें. दोण, जाळ, मसली, लारां आमकां कांय नोवें न्ही. दर्यो लागींच आसा, न्हंयो आमकां तें समजता. जेजू सांगी पेद्रूची पयली मिलागत आनी बेटके खंय जाली गे म्हळ्यार गालिलियाच्या सरोवराच्या बोवारी. पेद्रू आनी ताचो भाव आंद्रू पाततेले. जेजून म्हळें येया म्हज्या फाटल्यान. ते सक्कट सोडून गेले. मातेवाचो वांजेल 4 अध्याय 18 to 20. पेद्रूची पयली भेट मात न्ही, पेद्रूची निमाणे भेट आसा पळय ती गालिलियाच्या सरोवरा बोवारीच जाल्ली. जुवांचो वांजेल 21 अध्याय 1 to 19. जेजून विचारलें जिवंत क्रिस्तान, पेद्रू तूं म्हजो मोग करताय? 3 फावटी विचारलें. 3 फावटी विचारले म्हळ्यार पेद्रू कितें बेजार जालें आनी माणे म्हळें जेजून सरय म्हज्या शेळयां. तुमी होली लँडाक गेल्यार ह्या सरोवराचे तुमकां आपोवन व्हरतात. थंयसर एक हॉटेल आसा आनी त्या हॉटेलांत सेंट पिटर्स फीश म्हूण मेळटा, पेद्रूची मासली म्हूण मेळटा. हांवें खाण घेवन केल्या. टेस्ट कशें आसा म्हाका गोत्तू ना. तें एक आमकां सेंटिमेंट्स म्हणल्या बरी. पेद्रूचें व्यक्तित्व सांगता, बरें इंट्रस्टींग व्यक्तित्वाचें आमच्या मदीं आसात तसले थोडे. पेद्रून तक्षण जाप दिवची, प्रक्रिया दिवचें, मागीर सुरसुरचें चे तशें उलोवनूच आसलें म्हणून. पेद्रू तोलो इम्पल्सीव, धडपडो, उळवुळो. पयलें उलोवचें मागीर चिंतचें. आमी सेमिनरींत आसतना फादर सिल्वेस्टर मोंतेरो म्हूण आसलो म्हजो स्पिरिच्युअल डायरेक्टर. ताणें केदाळे म्हणचें थिंक ट्वायस बिफोर यू टॉक वन्स ऑर थिंक एटलिस्ट 10 times बिफोर यू टॉक. कित्याक म्हळ्यार उलयलें उतारा पळय तें गेल्लें मागीर फाटीं काडूंक जायना. आनी ताणें मस्तू जीब हे विशयान ती मस्तू लिसांवां दिल्या. तें हांव आनीक फावटी सांगता, थिंक बिफोर यू टॉक. पेद्रूक आनीक नांव दियेत आमी, यू टर्न पेद्रू म्हणयत. ताणें उलोवचें, आमचे पॉलिटिकल लिडर्स आसात पळय हांवें उलोवंक ना म्हणचें मागीर यू टर्न. पेद्रूक आनीक नांव दियेत, हिट एंड रन पिटर म्हण सांगयत. हिट एंड रन म्हण गोतो न्ही तुमकां? हिट एंड रन गोतो ना गे. थोडे फावटी एक्सिडेंट ताका हिट एंड रन म्हणटात. जिवितांत हिट एंड रन आसा. आनी इतलो तो इनकन्सिस्टंट गे पेद्रू. एक फावटी ताका पावलून साम्मा जोर केलें गोताय तुमकां. गालातकारांक बरयलें पत्र 2 अध्याय 11 to 14. कित्याक म्हळ्यार चिंतले विशयान ताचें स्टँड आसा पळय पेद्रू खालें म्हण कळना. तो एक फावटी एक उलयता आनी एक फावटी एक उलयता. पावलो म्हणटा तूं खंयचें सांगता जाल्यार समा सांग सायबा, तूं तेणें आसा येणें आसा म्हूण. इम्पल्सीव म्हणल्यार हांव थोडे दाखले तुमकां दिता. इम्पल्सीव म्हळ्यार तक्षण प्रतिक्रिया दिवचें. पयलें तो म्हणलो आयचो वांजेल. पयलो तो म्हणलो तूं क्रिस्त देवाचो पूत. तुमी कोण म्हणटात? रप्प उठलो पेद्रू म्हणलो तूं क्रिस्त देवाचो पूत. मॅथ्यू 16:16 आयचो वांजेल. आनी जेजून ताका म्हळें तूं खडप पेत्रूस आनी ह्या खडपाचेर म्हजी धर्मसभा बांदतलो. पळया 6 वळी उपरांत आफ्टर 6 वर्सेस ओकाले म्हणटा गो ते जेजू म्हळें म्हाका जेरुजलेमा वचोंका, खोस्टोंका, मोरोंका. तो वळ पेद्रू म्हणटा तुका तशें घडचें नाका सोम्या. आनी तो वळ पेद्रू खडप म्हणलो जेजू काले म्हणटा गो ते म्हजे सरशिलो पयसळ सयतना म्हज्या वाटेर असो फातर तूं अडकळ म्हाका तूं. पळया यू टर्न. तुजे खातीर हांव जीव दिवंक तयार म्हणलो पेद्रू. जॉन 13:37. उपरांत 3 फावटी नेगार करता. तूं ताचो फाटलाव धर न्हय. हांव न्हय म्हणटा न्हय वाचता न्हय गूड फ्रायडे. हांव न्हय म्हणटा तो. ताबोर दोंगरार ताका तेगांक मात आपोवन व्हरलें. खरें प्रिविलेज पळय. जाकोब, जुवांव आनी पेद्रूक मात जेजून आपोवन व्हरचें. 2-3 घडीत आनी तांकां मात आपोवन व्हेलें. दे आर प्रिविलेज्ड पीपल. थंय गेले वेळार मोयजे आनी आमचो एलिया दिश्टीक पडटात. पेद्रू म्हणटा आमी 3 दमू मारया, आमी हांगासर रावया, बेश्टा हांगा गम्मत आसा. तें म्हणलो पेद्रू. तो मॅथ्यू 17:1 गेत्सेमनी म्हळ्यात 1 वर सयत जेजू सांगता ताका रावूंक जावना. मॅथ्यू 26:45. जेजू उदकाचेर चलता तें पळोवन म्हाका बारीक कशी जाता. पेद्रू म्हणटा म्हाका येवंक सांग सोम्या ये. जितून पर्यंत ताचें फोकस जेजूचेर आसलें चल्लो. मॅथ्यू 14:29. आनी ज्या वेळार ताचें एटेन्शन त्या लारांचेर गेलें ताचें एटेन्शन सुकलें. बुडोवंक लागलो म्हाका बचाव कर सोम्या म्हणलो. मॅथ्यू 14:30. हांव तुका म्हजे पांय धुवंक सोडिना म्हणलो पेद्रू. इल्ल्या वेळार म्हणटा म्हजें माथें धू, म्हाका सगळो धू म्हणटा. कितले फावटी बक्षी जे मनीस आसता बारी जनरस म्हण जिंता 7 फावटी म्हण जेजू म्हणटा 7च्या 70 फावटी.
माल्क आसा सो तो खाण कातरता त्या गेत्सेमनी म्हळ्यान पेद्रू जेजू म्हणटा तुजी तालवार पोत्यान घाल कण्ण पोत्यान घालता परत्यान पळय जीवन जाल्या वेळेर ते स्त्री येवन सांगतात मोरी मगदलेनांनी पळय जेजू जीवन जाला तुमी बायल मनशाच्या हांव पातयेना म्हणटा हो मागीर इल्ले वेळार वत्तू दोवता सिमा त्या फोंडा लागीं देखून ह्या इम्पल्सीव पेद्रूक यू टर्न हिट अँड रन पेद्रूक इतलो शॉर्ट टेम्पर्ड जाल्यार रेस्टलेस जाल्यार अस्कस जाल्यार जेजू ताका अवकाश दिता ही डजंट रायट हिम ऑफ गुड फॉर नथींग म्हणना सितारे जमीन पर ताका खडाप करता खेफस करता पेत्रूस म्हणा पळयता मुगेली करता PRO करता म्हणजे बरी म्हाका दिस गेल्या बरी सर्गिराजाच्यो सावयो दिता आनी पयलो पाप साहेब जाता 25 इयर्स तो पाप साहेब आसा फर्स्ट जेरुझलेमाच्या कावन्सिलाचे तो लिडर बिस्पासुलो जाकोब फर्स्ट कावन्सील आमी सेकंड वॅटिकन कावन्सील म्हणटा न्ही फर्स्ट कावन्सील 51 AD भाशण करता असर हें करता कशें जालें इतलो अस्कत मनीस इतलो वीक इतलो पातकी हाव ते टर्न अबाउट कित्याक यू टर्न कशें जालें ही मेट द रिजन लॉर्ड जिवंत क्रिस्ताक कोण भेटता ताच्या जिणेंत परिवर्तन जाता फेलियर इज नॉट दी एंड ऑफ द रोड इट इज ओनली अ बेंड ऑफ द रोड हांवें केदाळे म्हणचें कोण जिवंत क्रिस्ताक ताच्या उतरांत आनी ह्या युकरिस्तांत भेटता तो इगर्ज जावन पाटी वेताना चेंज्ड पर्सन जावन वेता कोण इगर्जेक येवन गोत जेमता आनी आयकलें हेणें सोडता ताचें तें कांय परिवर्तन जायना ही इज द सेम पर्सन फॉर द नेक्स्ट संडे देखून जोण जिवंत क्रिस्ताक भेटता हांव तुमकां सांगता तुमी सुकोवन पडल्यार सोलवणी आयल्यार सफरींग जाल्यार दॅट इज नॉट द एंड ऑफ द रोड कंगल जायनाका चंचल जायनाका डोंट गिव अप बिकॉज जीसस क्रायस्ट लिफ्ट्स यू अप सावलो विशयान तुमकां इल्लें सांगता पावलो पयलें सावलो आसलो पण तो भारी खट्टा जू देव तुमकां ताचे पर्सनॅलिटी सांगता तुमगेले मेन दिसोंका आमच्या गांवांत थोडे आहात पळय फंडामेंटलिस्ट आहात पळय टेररिस्ट आहात पळय रिलिजियस टेररिस्ट मूळभूतवादी आहात पळय तांचे बरीत्व टार्सस सिलिसिया गांवचो आनी रोमन बुद्धवंत देशभक्त फंडामेंटलिस्ट आनी इतले क्रिस्तवांक दग दितलो ही वॉज अ ज्यू क्रिस्तवांक तो एक्सेप्ट करनातलो तो क्रिस्तांव म्हणनातले फॉलोवर्स ऑफ क्रायस्ट फॉलोवर्स ऑफ द वे म्हणटाले स्टेफानाक जिवेशी मारलें ताणें पयलो माटयेर हेड स्ट्रॉंग गमालियल तसो प्रोफेसर ताका शिकपाक जेरुझलेमाक धाडलें हार्ड कोर ज्यू अंधभक्त आनी ह्या रिलिजियस टेररिस्टाक कुड्ड्याक एक्ट्स 13 chapter 6-12 दामास्काच्या वाटेर जिवंत क्रिस्त भेटता आतां हांवें सांगलें न्ही कोण जिवंत क्रिस्ताक भेटता ताचें परिवर्तन जाता घोड्यात हांव सकलां पडटा तो म्हणटा सावला सावला कित्याक म्हाका दग दिताय कोण सामया तूं हांव क्रिस्त ज्ञानोदय जालें यू टर्न जालें तो म्हणटा आय हॅव डिसायडेड टू फॉलो जीसस नो टर्निंग बॅक असलो पावलो सावलो 12 अपोस्तलां पैकी एकलो न्हय जाल्यार ताका इक्वल स्टेटस दिला आनी हे दोग पिलर्स ऑफ द चर्च म्हळें पावलूचे कस्ट पळया ताका बंदेन गेलो आयच्या दोनूय वाचपांत आमी आयकलें पयल्या वाचपांत पेद्रू दुसऱ्या वाचपांत पावलो विशान ताका तो सांगता पळया हांवें मार केल्यात 39 मार 5 फावटी केल्यात मरोन वाचलां 3 फावटी म्हाका रोतांनी मारलां 1 फावटी म्हाका फातरायलां 3 फावटी म्हजें थारून फुटलां 1 रात आनी 1 दीस दर्याच्या उदकांत हांव उरलां हांव रायलां सोर आयल्यात अपाय आयल्यात 2 Corinthians chapter 11 21-30 जाल्यार हांव वाचून उरलां कित्याक आनी आज म्हजें दाव हांव धांवलां म्हजें झूज हांव झुजलां म्हाका नितीवंतपणाच्या मुकुटाक हांव राखून आसा आनी ह्या पावलूक जेंतील असो आपोस्तल म्हणटात हांव तुमकां सिमिलॅरिटी सांगता आनी अखेर करता हांव सिमिलॅरिटी वा साम्यता सांगता दोगी माटतीर हे दोगी पेद्रू आनी पावलू एकलो 64 AD म्हळ्यार हांवें आनी एकलो 67 एकल्याक कुर्सार मारले आनी एक बिहेडेड आउटसायड द रोमन गेट दोगी जैलांत आसले दोगांनी मार केले दोगांयकी विचित्र तरान जेजून देवान वांचयलें पळया आज पेद्रूचे सांकळी परत तुटोवन पडल्यो आनी पावलुकी वांचयलें दोगांयच्या नांवार 2 बाजिलिका आसात रोमान 4 मेजर बाजिलिका आसचे एक सान पेद्रू पावलुची आउटसायड द गेट म्हणटा हांव मरिया मजोरे आनी एक जॉन द लॅटरन ह्या दोगांयच्या नांवार 2 बाजिलिका आसात मेजर बाजिलिका दोगी सुकोवन पडले दोगी क्रिस्ताक भेटले दोगी बदलले दोगी बळवंत खांबे रोमाच्या पविसेबेचे व्हडले पात्रोन दोगांयनी बरयलां सान पावलून 13 पत्रां बरयल्यान सान पेद्रून 2 पत्रां बरयल्यान हे देखून जेजून तांकां सितारे जमीन पर सितारे परमेश्वर के घर और सितारे अमर केलां आमकां लिसांव कितें पयलें आय एम गूड फॉर नथींग केदाळे म्हण नाका
you are good for something. You're meant to be good. And there is good in everyone. There is some good in every person. दुसरें, don't call others you are good for nothing, useless म्हण नाका. आमकां माई बाबा केल्ली संवय आसता, टिचरांक केल्ली संवय आसता, पाद्र्याबांक केलेली आसता कोण ना गुतुना. नेवर से you are good for nothing म्हण नाका. You are useful for something. तशें सांगया. तिसरें, failure is not the end of the road, it's only a bend of the road. At the end of the tunnel there is light. पाऊल आनी पेद्रून तो दिवो पळयलो. खस्ट येताना कंगाल जायनाका, जेजूचेर दिश्ट घाल, तो तुका हात धरून उठयता. After the storm comes the calm, and after the suffering comes the resurrection. निमाणे हांव सांगता, surrender. हांव म्हजो अनुभव तुमकां सांगता, आज वेळ ना म्हाका. हांव जर तर सवाला विचारत रावलो म्हजो इगो खाण घेवन देवाक म्हाका कित्याक कश्ट म्हणून हांव आनी की समस्यांतच आसतो आसलो. आज तुमच्या मुखार उलयनासलो. बिकॉज आय हॅव सरेंडर्ड. देवा तुज्या कुशेक हांव खालती मान घालता. ही लिफ्ट्स मी अप. पेद्रुके तशेंच केलें, पाऊलुके तशेंच केलें. क्योंकि हम सब लोग यीशु के लिए सितारे हैं. आमी सक्कट जेजूचे सेलिब्रिटीज. तो आमकां पडोवंक सोडना, तो आमकां हात धरून उखलता. आज पेद्रू आनी पाऊलुची परब करतना इली साव आमी खाणग्या. Don't say anyone you are good for nothing. Jesus has found something good in us, and we are his sitare, we are his stars and celebrities.